भाग्यवान कुर्साचे कुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर भीती गर्देश झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा बसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्या पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. या सकाळची वेळा साम 119 वर्स 116 तुवें बसयल्लें त्या प्रमाणे म्हाका सांबाळ. म्हज्या बरवशान म्हाका निराशी जावंक दिनाका. ह्या बुधवाराच्या दिसा आमच्या बरवशान तो देव आमकां निराशी जावंक दिवचो ना. आज आमी बरवश दवरून ह्या सकाळच्या वेळार ह्या मागण्यांत आमी हजर जाता आसां आनी ताचें उतर आयकून ताच्या उतरा प्रमाणे जियोंक आज आमी अत्रे घेवन आसा. आमच्या बरवशांत आमचो देव आमकां निवारण आसा. आमच्या बरवशांत आमचो देव आमकां सांबाळना आसा. आज प्रत्येक तरान मागया आमचें जिवीत ह्या सकाळच्या वेळार देवाच्या हातांत समर्पीत करया. ताची दैवीक काकूत आयचे दिसा मागून घेवया. मोगाळा बापा आमचें जिवीत आमी तुज्या मुखार उबारता बापा. तूं वर्तो आनी वर्तो जावन आसाय बापा. तुज्या मोगा मीत मेरना बापा. हर सकाळी तुजो मोग म्हजे विशयान विंगड आनी विंगड आनी विंगड जावन आसा बापा. तुझ्या पुता जेजू क्रिस्तच्या भोवभाग्यांत अमोलीक रक्तान आमकां धुवन नितळ कर. पवित्र आत्म्याचे दैवीक सत्यान आमकां बोर. आयचो दीस आमचो आशिर्वाद असो बेसांव असो इरायतो सुटका जोडयोचो दीस आमचो जण एकल्यांचो फावो जावं दी म्हणून ह्या गायनाद्वारे ते जेजूक आज आमी अर्घा दिवया वाकणया दिनवासया नमस्कार कर म्हणया वेळा. मोगाळाची सवय सुम्या तुजे उता जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा. तुज्या आत्म्यान आमकां भरायचे दिसा तुज्या देण्यान आमकां जिवी सुफळ करता. दैवी तुझे तुझ्या आत्म्यान भर तुझ्या सत्यान भर तुझी कृपा आमच्या जिवितान बळून दी. दैवीक सत्यान आमकां आशिर्वाद दैवीक अत्तय गायकता वय सुम्या जेजू म्हज्या मोगाच्या सकाळच्या वेळा देवाक आज आमी अर्घ दिता आसतना हांगाच ते 2 टेस्टमेंट आयकुया ताका आमी स्तुती करया. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव विवन
आनी हांव मुंबयतून उलयतां. हांव म्हजे 2 साक्षी दिवंक आशेतां. पयली साक जावन आसा म्हजी मांयची. जून म्हयन्यांत आमकां सगळ्यांक कोवीड जाल्लें. तातूंत मांयक कठीण जालें आनी तिचें ऑक्सिजन लेवल ड्रॉप जावंक स्टार्ट जालें. फॅमिली डॉक्टरान सांगलें 2 दीस पळया आनी की ड्रॉप जाल्यार तिका एडमीट करचें पडटलें. तेन्ना आमकां ब्रदर प्रकाशाचें कॉन्टॅक्ट नंबर आनी मागणें आमच्या फॅमिली मेंबरान दिलें. तिणें ब्रदर प्रकाशा कडेन आमचे प्रॉब्लेम सांगलें. ताणें देवाचें उतर दिलें. तशेंच हांवें ब्रदर प्रकाशाक कॉन्टॅक्ट केलें आनी तांणी म्हाका देवाचें उतर दिलें. आमी 2 दीस कंटिन्यूस मागून आसल्या फॅमिली डॉक्टर चॅकिंगाक आयलो. ताणें टेस्ट करतना तेचें ऑक्सिजन लेवलाक घाल्लें आनी तें परत ड्रॉप जावना. डॉक्टर म्हणलो की तिका एडमीट करची गरज ना आनी इन्सुलीन दिवचेंय गरज ना. दुसरी साक जावन आसा म्हजीच 1.5 वर्सां पयलें हांव भायल्या गांवांत न्हू गांवांक रजेर आयिल्लो. कोविडा वरवीं बिझनस डावन जाल्ल्यान कंपनीन सगळ्यांक रजेर धाडले. तातूंत हांव एकलो. कंपनीन मागीर 1 म्हयन्या उपरांत सांगलें की इंडियन्साक आमी पार्टी आपयना, बिझनस डावन आसा म्हूण आमकां कामांतान काडलें. तशें 1.5 वर्सां काम नातलें म्हाका. तेन्ना हांवें ब्रदर प्रकाशाक परत कॉन्टॅक्ट केलें आनी तांणी म्हाका देवाचें उतर दिलें. 1.5-2 म्हयन्या उपरांत म्हाका मुंबयंतच बरें काम मेळ्ळें. आतां हांव खुशेन आसां. खूब उपकार आमचेर केल्ल्या दुनिया देवाक हांव अर्घ दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या सगळ्या टिमाक हांव काळजांतल्यान उपकार बावरतां. तांच्या मिसांव आनी मिसा वावरान तांकां बरी भलायकी आनी यशस्वी मेळोनी म्हूण मागतां. हालेलुया, हालेलुया. लव यू जीसस. Nothing is impossible to God. The power of prayer is greater than anything in the world. I raise my heart in gratitude to God for the wonders and the miracles that He has done in my family. My niece-in-law is pregnant. The report showed that the growth of the child in mother's womb is not normal. It was a great shock to my family. We began to pray, especially asked this prayer group to pray for my niece-in-law. Jesus heard our prayers. The second report showed that the growth of the child is normal. Thank you, Jesus. Thank you for helping us. Please continue to bless my family. जाणीकली ह्या सकाळीच्या वेळार Psalm 124 verse 1 to 8 पर्यंत आमी सांगाता म्हणून ह्या वेळार देवाची उतार आमी सांगाता उचारया. सर्वेस्पर आमच्या सवेनांतलो जाल्यार अशें इस्रायल मनशे मनीस आमच्या आंगार पडले तेन्ना सर्वेस्पर आमच्या सवेनांतलो जाल्यार आमचे ताचो राग पेटोवन आमकां ते जिवीत गिळटे आसले. उदक आमकां ओडून व्हरता आसले. उदकाचो लोट आमकां बुडयता आसलो. उसामळ उदक आमकां बुडयता आसले. सदैव जावं सर्वेस्पर कित्याक ताणें आमकां ताच्या घासान पडोवंक दिलें ना. शिकाराच्या पासांतली सुकट्या बरी आमी सुटल्या. पास सुटून घालो आनी आमकां सुटका मेळ्ळी. सर्वेस्पराचे नांवी आमचो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. ह्या वेळार त्या जेजूक आमी अर्घ दिवन परत आमी 1-2 टेस्टमनी आयकुया. I, John from Bachpe, Mangalore, would like to give testimony about a priest in Canada. I got the news that the priest was infected with the Omicron virus and was admitted in ICU ventilator. I immediately sent a message to Brother Prakash to pray for the priest. They sent me word of God, Psalm 41:3 and Psalm 121:7. We continuously repeated the word of God. After 2 days, we got the news that he was recovered and shifted from ICU. Now he is out of danger and back home. I thank God for this miracle and thank Brother Prakash and his team for their continuous prayer. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. हाँ पुत्र दावनो
देवान आमकां केल्ल्या सर उपकाराक अर्गान दिवन सक्स दिवंक शकता. आमकां सुमार वर्सां जावन उदकाचे प्रॉब्लेम आसले, आमकां उदक नासलें, आमी शेजारचें उदक घेनासलें हांव. तशें आमकां देवान बरें उदक फावो करून दी म्हणून येत्या म्हयन्याच्या 16 तारखेक डिवायन मेसी प्रेयर ग्रुपाक आमी मेसेज धाडल्या आनी तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करून दिले. ते आमी कुटुंबाच्यांनी सांगाता मेळून रिपीट करनात आसले हांव. आनी संजेच्या आराधनांत आमी भाग घेवन आसले हांव. आनी कालच्या दिसा आमी बोर काडल्या, तातूंत आमकां देवान धाराळ उदक फावो केलें. आनी कालच्या दिसाय आमी डिवायन मेसी प्रेयर ग्रुपाक मेसेज धाडल्या. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करूंक दिले. ते आमी बोर काडटना रिपीट करनात आसले हांव. आमकां देवान बरें उदक फावो केल्ल्याक आमी काळजांत जावन देवाक अर्गां स्तुती करता. अर्गां तुका सोम्या जेजो, होगलाप तुका सोम्या जेजो, प्रेज यू जिजस, थँक यू जिजस, लव यू जिजस. आनी डिवायन मेसी प्रेयर ग्रुपाच्या सर सांद्याक देवाचे आशिर्वाद मागता आमी. आलेलुया, आलेलुया, आलेलुया. ह्या सकाळच्या वेळार देवाचें उतर आमकां जण एकल्याक म्हणटा साम 119 वर्ड्स 116. तुवें बसयल्ल्या त्या प्रमाणे म्हाका सांबाळ. तुवें बसयल्ल्या त्या प्रमाणे म्हाका सांबाळ. मुखार व्या. म्हज्या बरवशान म्हाका निराशी जावंक दिनाका. म्हज्या बरवशान म्हाका निराशी जावंक दिनाका. आयच्या दिसा म्हज्या बरवशान म्हाका निराशी जावंक दिनाका. आयचो दीस म्हज्या मोगाचे न्हू आमी देवाच्या हातान समर्पीत करता आसतना आयच्या दिसा आमचो देव आमकां निराश जावंक दिवचो ना. आसाम चॅप्टर 119 वर्ड्स 133 पळय कडेन पळय. तुवें बसयल्ल्या त्या प्रमाणे म्हजी पावलां सांबाळ. आज तुवें बसयल्ल्या त्या प्रमाणे म्हजी पावलां सांबाळ. कित्याक वायट म्हजे जैत वरिना जावच्या खातीर, हांवें सांपोण पडना जावच्या खातीर आज तुजेरच म्हजो भरवोसो हांव दवरता. मुखार वचचें. वायट म्हजे जैत वरिना जावं. वायट म्हजेर आज जैत वरिना जावं. वायट इश्टागत, राग, द्वेश, मोसोर, इवारिस्कारपण, वायट सांगल्यो, फोर्स सांगची संवयो आज म्हजे जैत वरिना जावं. मुखार हें साम चॅप्टर 119 वर्ड्स 135 देवाचे तराज आमकां म्हणटा की तुज्या मुखा म्हणसो परजळ तुज्या चाकराचेर फांको आनी तुजे कायदे म्हाका शिकय. तुजे कायदे आज म्हाका शिकय. आज तुजे कायदे म्हाका शिकय. पळय परतून देवाचे म्हणटा साम 119 वर्ड्स 103. तुजी बासोणी म्हजे जिबेर कितली मधुर. म्हज्या तोंडाक मोवा प्रासड आज गोड जावन आसा. जोशुआ चॅप्टर 23 वर्स 14 पळय कडेन भर. आनी आतां हांव पृथ्वीर जियेतात त्या सर मनशांचे वाटेन वेता. सर्वेस्पर तुमच्या देवान तुमकां दिल्ल्या बासवण्या पैकी एकच एक कार्य सिद्ध जायन आसतना रावूंक ना. एकच एक बासवणी आमच्या जिवितान कार्य सिद्ध जायन आसता रावूंक ना. हर एका सकाळी देवाचे उतार तुमी आयकतात, देवाचे उतार वाचतात, 4-5 फावटी रिपीट करतात, साम्स आपुरबायन वाचतात. जावं फ्रो तुमच्या जिवितांत व्हडले चिंता ते मेळोंक ना. जावं फ्रो विंगड सुवातेन आमच्या जिवितांत देवान आमकां आदार दिला. हर एका वेळार देव आमच्या आदाराक आसा. परतून वाचचें तें उतार आमी जोशुआ चॅप्टर 23 वर्स 14 पळय कडेन बरं. आनी आतां हांव पृथ्वीर जियेता त्या सर मनशांच्या वाटेर वेता. सर्वेस्परा तुमच्या देवान तुमकां दिल्ल्या बासवण्या पैकी एकच एक कार्य सिद्ध जायन आसतना रावूंक ना. एकच एक बासवणी तुमच्या जिवितान कार्य सिद्ध जायन आसतना रावूंक ना. फाटल्या दिसांनी एका भयणीन आपुरबायची टेस्टमनी दिल्ली. ब्रदर आतां कन्सीड जाला आनी थोड्या दिसांनी हांव म्हजी टेस्टमनी उत्साहान सांगता. आनी ती भयण म्हणा 8-8.5 वर्सां जाता म्हाका भुरग्यांची देणे नातले. जायती वखदां केली आमी निराश जाल्या, कांगाल जाल्या, कितें करचें म्हूण कळीत ना.
लास्ट निरासपण आसता वेळा कोणे एक मागण्याचे लिंक आमकां धाडले. पण हांगा टेस्टिमनी आसात तुका हे देव भुरग्याचे तेणें फोव करता. आनी ही टेस्टिमनी हांवें आयकल्यो आनी भावार्थ म्हजो उपसंग सुरू जालो. देवाच्या उतरांत जर आमचे समस्या परिहार जाता जाल्यार कित्याक हांवें देवा लागीं मागूंक नजो. आनी त्याच टायमार म्हाका फर्स्ट सामुएलाचे एक उतार तुमी वाचता आसतना ते म्हाका मेळ्ळे. हान्नाक भुरगिनांतल्या विशयान त्या दिसा हांवें येवक्रिस्ताच्या आराधनांत ते जेजू लागीं रडोन रडोन मागूंक सुरू केलें. हान्नाचे वांजडपण तुवें पयस केल्यार देवा आज म्हजे भितर आसले हे निरासपण अस्कत काय तुज्यान पयस करूं साथ दिगी. त्या कालवारचेर हांवें दिश्ट घालूंक सुरू केली. त्या कुर्साक तेन्ना मागूंक सुरू केलें. हर एक राती हांवें जेरिको मागणें करूंक सुरू केलें. जकारिया चॅप्टर 2:9 कुर्सिपीस इमास जावन घेवन हर एक दिसा हांवें मागूंक सुरू केलें. एका हप्त्यांनी म्हजो गोवी जॉयन जालो त्या मागण्याक. हांवें निश्चा पयलीं जेरिको मागणें करूंक सुरू केलें. हांव ब्रदर 1.5 म्हयन्यांनी म्हाका रिपोर्ट येयल्यो पॉझिटीव म्हूण. कित्याक म्हळ्यार कळ्ळें की हांव गुरवार आसा. ब्रदर आतां 2.5 म्हयने डॉक्टर म्हणटा की जांफ्रो जवळी भुरगीं म्हणून जांफ्रो. ब्रदर देवा घरगा हांव आनीक 3-4 म्हयने टेस्टिंग दिता करेक्ट क्लियर जावंक न्ही ब्रदर. कित्याक म्हळ्यार देवान म्हजें मागणें आयकलें. तिचे दोळ्यांत तें दुकां ती हुस्क्यो नुस्क्यो रडटाली. ते ब्रदर देवान म्हजें मागणें आयकलें. आमचो ते विस्वासी ब्रदर कितले प्रेमी खंय खंय गेला हांव ब्रदर खंय खंय धांवलें हांव जाल्यार आनी हांव देवातान पयस वचना. कित्याक आमचो ते विस्वासी आमचे हर एक वेळा मागणें आयकता. परतून देवाचें तर म्हणटा पळय म्हज्या साम चॅप्टर 25:2 पळय एक घडी बरं. देवा तुजेर हांव विश्वास देवा दवरला. तुजेर हांव विस्वासता. म्हाका निराशे जावंक म्हाका दिनाका. निराशे जावंक तूं दिनाका. आमचो देव निराशे जावंक दिवच्या तसलो देव न्हय. आमच्या जिवितांत निराश जाले हांव सांपडले हांव सकयल पडले हांव जाल्यार आमचो देव परतून आमकां उखलता. आज त्या देवा सांगात एक जावन रावया. ताका आमी आराधन करया. ताका आमी वाकणया. ताका आमी दिनवास एक घडी भर आमचो हात आमच्या काळजात दवरया. ह्या सकाळच्या वेळार आमी मागया. मोगाळा जेजू आज प्रत्येक तरां आयचो दीस आमी तुज्या हातांत समर्पिता. कितली बाबडे आयसीयूंत आसा वेंटिलेटर आसा मरणाचे ते लास्ट स्टेजीर आसा. आज कोणाचें ऑपरेशन आसा जावं फो सोम्या तुज्या स्पिरितान तांकां बरो तुज्या रक्तान तांकां नितळ कर. जेजू आज कितले बाबडे हॉस्पिटल एडमीट जावंक वता कोणाक आज ब्लड टेस्टाक एक्सरे खंयचे रिपोर्टां येवंक सांगला तांचे दायकय. आज कोणी पैण्यारी जावन आसात बायल्यांक वचून आसा तांकां राखून व्हर जेजू. आज मागता हांव सुम्या कितली बाबड्या कश्टान आसा दुकान आसा अस्कतें असमाधान आसा इरान आसा बेजारान आसा ह्या जण एकल्या बाबडीचेर तुजी कृपा देवें तुजी सकत देवें. आज निरासपणांत आमकां सुटका लाभय म्हणून आमी तुज्या लागीं प्रार्थना मागता. ससाचो जीव दिवचे तुझे उतारची आनी क्रियात्मक समस्या स्पिरितान आमकां तुज्या रक्तान आमकां नितळ करचें. आशिर्वाद आमची जिवितां वळोवन दी. तुजी दैवी कृपा आमच्या जिवितांत तुज्या रक्तान आमकां नितळ आयचो दीस जण एकलो बेसांवाचो उरपेचो देण्याचो जावं दी म्हणून मागता हांव जेजू. तुज्या स्पिरितान भर सुम्या जेजू. तुज्या रक्तान नितळ कर आमकां जण एकल्या. मोगाळ तुजे उतर भक्ती सदा पाळटा. प्रायज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्या न्हू आयचो तुमचो जण एकलाचो दीस आशिर्वादाचो बेसांवाचो कृपेन बरलो जावं दी. तुमी हातां घाली कामां तुमची पोंतां पावूं दी. तोसू देव तुमकां राखून दी आनी सांबाळून दी. तोसू देव तुमच्या मुखलान वचूं दी. आज कावजें नासतना त्या जेजूचेर आमचे दिश्ट घालून आयचो दीस आमी ताच्या हातांत समर्पीत करून मागया. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आसा आमी आयकुया. हांव सुनीता डिसोजा मँगलोरांतल्यान उलयतां. हांव म्हज्याच विशयांत साक्ष दिवंक आशेतां. फाटल्या 2 वर्सां हांव म्हाका मस्त शिको येतली. सकाळचे शेळ तशेंच दनपरा उपरांत कठीण तकली पडा पडून टॅबलेट घेवन आसतना उणें जायनातलें. तशें फाटल्या 3 म्हयन्या पयलें हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें आनी ब्रदरान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांव तें डेयली रिपीट करत आसली आनी सदांचे मागणें हांव आयकत आसली. आतां म्हजे
तकली पोटापोट शिको एलर्जीक चक्कड उणें जाला. म्हज्या जिवितांत इतले व्हडले अजाप केल्या धन्य देवाक हांव काळजांत हांव अर्गां दितां. तशेंच म्हजे खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या वांगडाचो उपकार भोगता. देवाची विस्मर आशिर्वाद तांचेर मागता. थँक यू जिजस, लव यू जिजस, प्रेज यू जिजस, एडोर यू जिजस, हालेलुया. हांव सलीम मंगळूरतां म्हज्या द्वेच्या जिवितांत देवान केल्ल्या महान अद्भुता खातीर ताका मान करून ताची साक्ष विसारता. पयल्यान पयलें हांव त्रिएक देवाक प्रणाम करून म्हज्या काळजाची गुंडायेता अर्गां पटयता. म्हज्या द्वे जावेच्या काजरी जिवितांतल्या 8व्या वर्सांत तांकां भुरग्यांचें देणें लाभलें. देवाक सांग अर्गां. म्हजी गर्भेस्त जाली ते घडयेतावन ताच्या 7व्या म्हयन्याच्या प्रसूतपणाचे घडये पर्यंत हर एका म्हयन्यान ताका ब्लिडींग समस्या दिसून आयले. प्रेग्नन्सी कॉम्प्लिकेशन्स आसले. ह्या वेळा हांवें डिवायन मसी कोंकणी प्रेयर ग्रूप ब्रदर प्रकाश हांकां फोन करून म्हज्या भुरग्याचे समस्या विवरून सांगलें. तांणी म्हाका देवाचें उतर धाडून दिवचे सगळें तांचें मागणें बसयलें. आमच्या हर एका वेळाच्या मागण्या वेळार ते आमी उसारूनच आयल्या. ताच्या गर्भेस्थपणाच्या 6व्या म्हयन्याच्या सुरवेर समस्या आनी गंभीर जालो. तो डाक्टरांनी सांगलें की 45 म्हयन्यांक ताका दूख येतली आनी ताचे फुडल्या गर्भेस्थपणाचे दीस आस्पत्रेंत काडीत जाय म्हूण. आमी भियान कंगल जाल्यार तरी देवाचें उतर आमकां उजवण दितालें. कित्याक म्हळ्यार भुरग्याचे स्कॅन रिपोर्ट आनी हार्टबीट सगळें नॉर्मल आसतालें. 7व्या म्हयन्यांत दुवेची नॉर्मल डिलिव्हरी जावन चेडूं भुरग्याक ताणें जल्म दिलो. प्रिमॅच्युअर बेबी जाल्ले निमते 1.5 म्हयनो भर बाळशाक आस्पत्रेंत दवरून ताची जतन केली. जानेर म्हयन्याच्या 19 तारखेर भुरगें सर अपयांतल्यान भायर आसा. आवय भुरगें सर समस्येतावन मेकळें जावन सुरक्षीत जावन तांच्या घरांत आसात म्हूण सांगून संतोश पावता. जेजूच्या नांवाक महिमा दिता. जावन ताका अर्गां स्तुती होकळापाक आतां आनी सदां काल. आमच्या दुवे पासत निरंतर मागणी भेटयल्या ब्रदर प्रकाश आनी सगळ्या तुमच्या पंगडा काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. तुमचें हें मिसांव आख्या संवसारान बळान विस्तारूं. देव तुमकां आदाराळ आशिर्वादांनी बरो म्हूण मागता. अर्गां तुका सोम्या जेजू, होकळाक तुका सोम्या जेजू. I would like to give testimony for my daughter Nicole. Nicole had come down for a vacation from Canada for 2 weeks. As she was about to leave for Canada the next day, she got her COVID test done for her travel, but unfortunately it came positive. Though she had no symptoms, she was feeling better in few days. Nicole had to change all her travel and extend her leave for another 2 weeks. At the end of the first week, she started developing cold, cough and fever. On showing the doctor, he suggested to do the COVID test again, which came negative. The doctor prescribed medication, but there were no sign of improvement. The doctor then suggested for a CT scan. The CT scan report showed that there were some problems in the lungs. On hearing this, I sent my petition to Brother Prakash to pray for her. Brother Prakash sent us the word of God. We both started praying the word of God continuously. Nicole felt little better. She flew back to Canada on Sunday as she had to report to work. She is much better now. Thank you, Brother Prakash and your team for giving us the word of God and praying for her recovery. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. हांव श्वेता कुमटा हिरेगुत्तींतल्यान उलयतां आनी म्हाका टेस्टिमनी दिवंक हांव आशयतां. हांव आनी मम्मी जानेवारी 14 तारखेक कमरा घेवन हॉस्पिटलाक टेस्ट करूंक गेल्लीं. थंय आमी गेलतना आमकां कोवीड टेस्ट करूंक सांगलें. आमी कोवीड टेस्ट घालतना आमकां पॉझिटीव म्हूण आयलें आनी आमकां कोवीड वार्डाक शिफ्ट केलें. आमकां 22 म्हयनो 23क डिलिव्हरी वार्डाक दूख येयले म्हूण डिलिव्हरी वार्डाक शिफ्ट केलें. बट म्हाका दूख थोडे येते आसले. 23क मागीर म्हाका डिलिव्हरी जाली. सिजेरियन डिलिव्हरी जाली, नॉर्मल जावंक ना. आमी मस्त त्रासान वळवळ्ळी. आमी ब्रदर प्रकाशाक आमी बेगीन गूण जावन रिकवर जावन घरा वचूंक आमी मागणी करूंक सांगलें. आमकां तेन्ना वर्ड ऑफ गॉड दिलें. वर्ड ऑफ गॉड आमी ते मागीर मम्मी आनी हांव सरांनीच रिपीट करून मागतना आमकां काल डिस्चार्ज जालें. आतां आमी बेगीन बरें आसा. इतलें सगळें म्हणजे आमचे पासत मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी आमकां इतलें बरें करून सुरक्षीत रितीन आमकां घरा पावयल्या धन्य देवाक हांव अर्गां दिता.